भारतीय जनता पार्टी सांगे मंडळ त्याच्या वतीन आम्ही हांगा प्रेस कॉन्फरन्साक आपली मध्ये हजर आहा आमचे पार्टीचे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी राजेश गांवकार आणि स्वतः बाई भंडारी अध्यक्ष सांगे मंडळाचे. काल रात्री गणपती पाहिल्यानंतर 2 वरांती हांवें म्हाजो व्हॉट्सॲप ओपन केलो. व्हॉट्सॲप ओपन केल्यानंतर थंय अमित नायकाले गाडयेक असे ग्लास फोडलो दिश्टी पडलो आणि अमित नायक तेजेर उलोवपाक लागलो की आपल्याचेर कोणी तरी अटॅक केलो आनीक अटॅक केलो 4 जाणांनी अटॅक केलो आपल्या गाडी फुडें आड घातल्यानी अटॅक केलो आनीक आपूण ते गाडी तेंची हितूंतल्यान तावडींतल्यान सुटून भायर सरलो. आपल्याचेर कितें तरी हॉकी स्टीक काय कितें अशी मारली अशें म्हटले आनीक आपूण भायर सरलो आनी ड्रायव्हराक तेंणी थंय दवरलो दिसता. म्हाका कांय आयडिया ना बट तो देंवले नंतर तो आपल्याक सेफ जावपा खातीर पळोवन पयलीं झाडाक उडी मारली, झाडांतल्यान परत रस्त्यार वयर सरलो आनीक एक कोण तरी ताका पायलटान म्हणजे टू व्हिलरान ताका अमित तूं खंय वयता अशें म्हटलें आनी अमित ताका गाडयेर ते बसयलो आनी फुडें गेलो आनी आपणी ते गाडये वयल्यान अशी उडी मारली म्हणटली आनी आपूण खंयचे तरी परत खंयचे रानांत खंयचे गेलो अशें म्हटलें. म्हाका इतलें अशें म्हणपाक दिसता की हे कोणी तरी ताका सेफ करपा खातीर गाडयेर बसयलो, लिफ्ट दिले आनी तेजे नंतर तेणी खंय तरी उजवाड दिसता पडटा जावं खंय घर दिश्टी पडटा थंय तेणी वचपाक जाय आसलो की आपल्याक सेफ कर म्हणून. तो ते गाडये वयल्यान उडी मारून गेलो कसो आनी गाडये वयल्यान उडी मारून ताका कांय इजा कशी जाली ना कित्याक तो जेन्ना तो हेजेर आमी ते V4 सांगे हेजेर चॅनलाचेर पळयता ताका तशी इजा जाल्ली कांय दिश्टी पडना आसली. आपल्याच्या हांगा बरी पळय मारली अशें कितें म्हणटालो तो आनीक सब करून तो सांगे आपले अभिजीत देसाय आनीक राजेश गांवकार आमचे राजेश गांवकार म्हणपाक लागलो आनीक त्याच बरोबर सुभाष फळदेसाय बरोबर भोंवतो राजेश गांवकार अशें म्हणपाक लागलो. हे लोकांनी आपल्याचेर अटॅक केलो डायरेक्ट म्हणटरी एलिगेशन केलं. म्हाका अशें म्हणून दिसता की जेन्ना कितें अशें इन्सिडेंट जाता तेन्ना सुभाष फळदेसायचेंच नांव कित्याक फुडें येता. म्हाका चड करून षडयंत्र अशें दिसता की आमच्या पार्टीचें नांव बदनाम करपा खातीर मिनिस्टराचें नांव बदनाम करपा खातीर कोणी तरी हें षडयंत्र रचलां आनी ताका तेजेर अटॅक केला. जो अटॅक करता तो अमित नायकचे चार चौगां म्हणटी पळोवन कसो वयता आनी ताका कांय तशी इजा जायना ना गाय हे मुद्दम जावन हे हो षडयंत्र घडून हाडून आमचे पार्टीचे आनीक आमदाराचें नांव पिड्यार करपाचें त्याच बरोबर जनरल सेक्रेटरी आमचो राजेश गांवकार हेंचें नांव पिड्यार करपा खातीर आमचे सुभाष फळदेसाय हेंचे फुडलें एकच विजन आसा की सांगे मतदारसंघाचो प्रोग्रेस करपाचो आनी गेली 40 वर्सां जो प्रोग्रेस जाल्लो तो तेणी गेले 10 वर्सां तेणी आपलो प्रोग्रेस करून दाखयला आनी ताका हे बारीक बारीक इन्सिडेंट्सांक बिश्टी इन्वॉल्व करप आनी ताचें नांव बदनाम करप. म्हाका हांव पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन खोल तेची चवकशी करची आनी जे कोण अपराधी आहा तांकां कठोरांत कठोर शिक्षा करची आनी इफ सपोज हे षडयंत्र करून हाडल्यार तेंचेरूय बी एक्शन घेवचें अशें म्हाका दिसता आनी हेजे फुडें एक्शन जातली अशें हांव आशा बाळगितां आनी हांव आमच्या राजेशा कडेन जाऊ. नमस्कार. आयज प्रामुख्यान आमी पत्रकार परिशद घेवपाचो उद्देश आमच्या माननीय मंडळाचे अध्यक्ष आनी तुमचे कडेन मांडलो कडेन आसा. काल एक दुर्दैवी घटना आमच्या सांगे मतदारसंघा भितर घडली आनी तेजी सादारणशी एक हो आमचो अध्यक्षान सांगले कडेन आसा. काल सांजचे सादारण टायमींग म्हाका बरोबर योग्य खबर ना पण हांवें जेन्ना राती गणपती पायल्या नंतर म्हाजो व्हिडिओ ओपन केलो तेन्ना म्हाज्या नांवाचे उल्लेख ह्या प्रामुख्यान आरोपा भितर केल्लो गेलो. त्यामुळे आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो उद्देश जावन आसा. ज्या वेळाचेर अमित नायकाचे अटॅक जाता आनी अमित नायक हो आमकां म्हणटा की आपल्याचेर अभिजीत देसाय आनी राजेश गांवकार हाणें अटॅक केलो. एखादे वेळ ताका खबर नासतली हें षडयंत्र रचता आसतना हांव तें षडयंत्र म्हणटा की बाबा राजेश गांवकाराचेर काल गणपती आसलो हेजेर चांचपणी करपाक आसली. काल ज्या वेळाचेर तेजे इन्सिडेंट घडलो त्या वेळाचेर म्हाज्या घरांत गणपती आसा, म्हाज्या घरांत आरती चालू आसा किंवा एखादे वेळ म्हाज्या माथ्यार गणपती आसपाक शकता. अशा वेळाचेर आमी थंय वचोन तेजेर हल्लो करप आनी हें कशें शक्य आसा म्हणजे हे एक बेबनाव करपाचो प्रयत्न जावन आसा. आनी अभिजीत देसाय आनी राजेश गांवकर हे खंय हांगा एक जावपाचो प्रश्न येता. आमी एक खंयच्या वेगळे पार्टीचे अभिजीत म्हणतो आपो पार्टीचो, आमी राजेश गांवकर म्हणतो हेजो भारतीय जनता पक्षाचे. आनी राजेश गांवकाराचेर तेणी आरोप करता आसतना तेणी पयलीं हें करपाक जाय. हांव सगळ्यां कडेन मागता आतां आमच्या अध्यक्षान सांगले कडेन आसा की पुलिसांनी हेजी सखोल चवकशी जावची. कारण तेणें हें बी मेन्शन केले कडेन आसा की आपल्याक खंय तरी राजेशान धमकी दिली. बाबा राजेशान ताका धमकी दिवपा फाटलो उद्देश कितें? मागीर हांव ह्या मनशाक फाटले 35 वर्सां वळखता
बाबा हांगे कितें वायटपण आसा, हांव तेगे कितें पयशे चोरले आतां, कितें चॅक बाउन्स केला आतां, खंय टुर्नामेंट खेळना समजून कितें तेगे पयशे दिले नासता रावले, अशें वेगवेगळे तिणें सगळे मुखार मांडचें आनी तेजे नंतर आरोप करचे. बाबा खरेंच बाबा हो राजेशाचें आमी वायटपण आसा कितें, बाबा राजेश तुका धमकी कित्याक दितलो. राजेशा घरा कडेन मिटींग जावन हे ठराव घेतलो गेलो. हांव जनरल सेक्रेटरी आसले कारणान एक तर आमचे माननीय मंत्र्याच्या घरा कडेन एक मिटींग जातात किंवा म्हाजे घर लागीं आसले कारणान म्हागे घरा कडेन म्हयन्यांतल्यान एक 2-4-5 मिटींग आमी घरा कडेन पक्षाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जातात. हेजोच वचून की आमी खंय तरी कोणाक मारपाचें षडयंत्र करपाक आनी तुका मारपा खातीर म्हाका प्रश्नच येना, आमी कितूय दाखोवन दिवचें. फाटल्या कित्येक वर्सांक आतां तो आमचेर आरोप करता, आमचेर व्हिडिओ घालता, आमी तेजे केन्ना तोंडार दाखोवना. कारण सांग्यावयले सगळे जनतेक खबर आसा अमित नायक हो व्यक्तिमत्व कितें म्हणटे, पण आमी तेजेर खंय घाणीक फातर मारून आंगार घेवपाचो प्रयत्न आमी करूना. पण आयज जे घडले कडेन आसा तो उघड आमचेर आरोप करता की ह्या षडयंत्रा भितर, ह्या अपघाता भितर राजेश गांवकाराचो हात आसा. बाबा कसो हात आसा तेणी हें सिद्ध करून दिवचें. आतां इन्सिडेंट जाले त्या वेळाचेर हांव त्या हेजेर थोडेफार उलयतां, जो हांवें व्हिडिओ आयकला ते प्रमाणे हांव उलोवपाक सोदतां. एक खंयची तरी गाडी येता, ताका आड घालता आनी ती गाडी ताका मारतात. म्हणजे गाडी जेन्ना आमी बी ड्रायव्हर, गाडी जेन्ना अकस्मात ब्रेक मारता त्या गाडयेचे थंय जर कितें तरी चाक ना कितें ब्रेकाचो मार्क आसपा जाय. ती गाडी वेवस्थीत रित्या थंय पार्क केले कडेन आसा. बट तेजे नंतर ते कोण तर मारेकरो आहा ते थंय देंवतात. पयलीं म्हणलें आमी मारला, म्हणजे कोण मारेकरो आसले थंय मारतले जाल्यार हो खंय तरी पळोवन गेलो नंतर तो झाडांतल्यान पळोवन वयता. परत तो कोण तरी ताका रानाकच कोण तरी मोटरसायकलीन मेळटा. जर कोणा आपल्या जिवाची भंय आसा तो आखांतान कोण तरी खंय तरी घरा कडेन वचून सेफ रावपाचो एक प्रयत्न करता आसलो. पूण हो खंय तरी परत एक स्टेटमेंट करता की आपण ते गाडये वयल्यान खंय तरी खोल उडी सायडीक उडी मारली आनी तेजे नंतर खंय सकयल दरी म्हणजे पाटा भितर उडी मारली आनी आपूण खंय तरी लोकांच्या घरा कडेन चलत 2 किलोमीटर गेलो. जाल्यार दुसऱ्या सायडीच्यान ताका एक स्टेटमेंट येता की अमित नायकाक हे मारेकरून खंय गाडयांत भरून व्हेलो आनी खंय तरी घेवन गेले. म्हणजे हें कितले पर्यंत खरें आनी तथ्य आशिल्लें तुमी जर हें सगळें सखोल चवकशी हांव ह्या व्हिडिओ प्रसार माध्यमांतल्यान हांव सगळें सांगपाक सोदतां की हेजी सखोल चवकशी जावची. आनी हेजे ही जी गाडी आसा तेगे ती गाडी पार्क केली आसा, म्हणजे ती तोडफोड जाल्ली जी गाडी आसा ती गाडी फाटली 2-4 वर्सां आमकां पयलींच नासली. बाबा ती गाडी खंय आसा कितें आसा, तो खंय तरी तेगे दुसरे गाडयेन भोंवतालो किंवा ते भाड्या गाडयेन भोंवतालो आमकां खबर ना. पूण नेमकी ह्याच दिसाक गाडी थंय येता आनी दुसऱ्याली गाडी फोडपाचें हें करून आपली गाडी फोडून घेवप, म्हणजे हितून कितें तरी वेगळेपण आसा, बेबनाव करपाचो आनी हें करपाचें षडयंत्र आसा. दुसरो एक विशय उरता, आमचो माननीय मंत्री जे आसात तेंचो काल जो दौरो आसलो तो सांगे मतदारसंघाचे आमचे कार्यकर्ते आसात तेंगे घरा कडेन 7 दिसाचो गणपती विसर्जन आसा ते थंय भेट दिवपाक आसले. पण तेणी ते स्टेटमेंटा भितर म्हणले कडेन आसा की 20 मिनटां आपूण आमार रावलो, तेजे नंतर रिवण रावलो. म्हणजे मिनिस्टर खंयचे रुटान येतलो ते प्रमाणे तेजे फुडें वचपाचो किंवा तेजे फाटल्यान वचपाचो आनी हो वेवस्थीतपणे हो कट रचपाचो अशें हें षडयंत्र एखादे वेळ आसलें काय कितें. माननीय मंत्री रिवण कार्यक्रम काबार जाल्या नंतर मोदी खंय तरी कोणाच्या तरी कार्यकर्त्या घरा कडेन गाडयेर कितें तरी खावपाक रावलो. त्या निमित्तान एक 20-25 मिनटांचे जो टायम आसा तो थंय हें जालो. अदरवायज एक्झॅक्ट थंय स्पॉटार पावपाचें आनी मिनिस्टरान आपल्याचेर खंय तरी आक्रमण केलें किंवा करपा लायलें अशें हो बेबनाव करपाचो प्रयत्न आसलो. पूण म्हाका दिसता हें सगळें मिनिस्टर वाटेर खंय तरी अडकळ्ळे कारणान हो सगळें फोल ठरलो. म्हणूनच तर ते स्टेटमेंट जे आसा ड्रायव्हराचे ते वेगळे भशेन आसात. आतांच आमी परत एक फावट उल्लेख केल्ले आसा, ड्रायव्हराचो एक स्टेटमेंट आसा, तेजो एक स्टेटमेंट आसा. कोण तरी आखांतात ताका पावता, मोटरसायकल घेवन येतात, पूण ताका तो एटलिस्ट बऱ्या जाग्यार पावोवपा आसलो. पूण तशें न करता तेणी गाडये वयल्यान उडी मारली. म्हणजे हे कोणाक पटपा सारकें आसा काय कितें. म्हणजे हांव इतलें सांगपाक सोदतां, आमचे जो आरोप जाता भारतीय जनता पक्षाचें कार्य सांगे मतदारसंघात योग्य रित्या चलता, आमचो सगळ्या कार्यकर्त्यां मदीं बरो संपर्क आसा. तितून भितर त्या कार्यकर्त्याचे अशें ह्या माध्यमांतल्यान आमचें नांव बदनाम करून दिशाभूल करपाचो आनी आमचे जे सुरळीत चल्लेलो जो आमचो मतदारसंघ आसा तितून भितर खंय तरी हें करपाचे प्रयत्न हो अमित नायकान केल्ले कडेन आसा. म्हणून हांव मागतां ह्या माध्यमांतल्यान की तुमी सगळ्या कडेन मागता की सखोल म्हणजे पुलीस जे डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटान हेजी सखोल चवकशी. जर आमी खरे गुन्हेगार आसात जाल्यार आमी खंयचेच तळाचे वचून शिक्षा भोगपाचे आमचे तयारी आसा. पूण जर हेजे विपरीत करून जर तेणे हो षडयंत्र रचून ते केल्ले कडेन आसा तेजे सखोल चवकशी जावन जे कोणी हे षडयंत्र येतला ताका योग्य रित्या ताका शिक्षा जावची आनी जातली अशें हांव अपेक्षीत जाता.